इतिहास सांगता ते अशे की 1545 वर्षा जरी पत्र बरयले राजान त्या पत्राची दखल घेतली ना घडये राजाक ते नाका आशिल्ले 1545 ते 1552 कांयच घडले ना त्या पत्राचेर 1552 प्रिन्सीस झेवियर भायर पडलो ताजे फाटल्यान 2-3 वर्सांनी राजे भायर पडलो राजाच्या मरणा मेरेन इन्क्विझिशनाची खबर आयली ना हेवटेन आनीकय लोकांनी मागण्यो केल्यो इन्क्विझिशन जाय म्हणून आनी धर्म प्रसारका मदीं 2 मतां जाल्ली एक मत आशिल्लें इन्क्विझिशन जाय तें बऱ्याक पडटलें आनी दुसरें मत आशिल्लें की इन्क्विझिशन नाका तें चड वायट परिणाम करतलें आनी तें धर्म प्रसाराक आडखळ हाडटलें म्हणटकच ह्या दोनूय मतांच्या संघर्शांतय घडये राजान तें तो विशय कुशीन दवरलो राजाचें मरण जाय मेरेन इन्क्विझिशन आयलें ना राज मेलो तेन्ना राजकुंवर ल्हान भुरगो देखून सत्तेचीं सुत्रां ताज्या आवयचे म्हणजे राणयेच्या हातांत गेली राणी कातालीन हिणें हो निर्णय घेतलो इन्क्विझिशन धाडपाचो आनी 1560 वर्सा इन्क्विझिशन स्थापन जालें फ्रांसीस झेवियराचें मरण जातकच 8 वर्सांनी सेंट झेवियरान पत्र बरयतकच 15 वर्सांनी म्हणटा खंयच्याय पत्राचो प्रभाव पडटलो जाल्यार ताका 15 वर्सां लागनात न्ही म्हणटा इन्क्विझिशन आयलें तेन्ना सेंट झेवियर ना ताज्या मरणा उपरांत 8 वर्सांनी तें आयलें म्हणटकच सेंट झेवियराक लागून इन्क्विझिशन आयलें ताणें छळ केलो ताणें नरसंहार केलो आनी ताणें अशें वायट केलें तशें वायट केलें अशें म्हणपाक इतिहासीक आदार ना कोणालेय कल्पनेंतलें कितें आसूं येता की तो रावणा भशेन आशिल्लो तो राक्षस आशिल्लो ताका डॅमोनायज करपाक जाय म्हणूनय हें तकलेंतल्यान भायर सरूंक शकता पूण इतिहास ताका कसलोच आदार दिना